With elections around the corner, politicians have begun their campaigns to woo voters. However, Chandrakant Babu Kavlekar believes that he has the people's support and is unfazed by any survey or political expert's opinion on his probability of winning the upcoming elections in 2022. Here's more. Deputy Chief Minister Chandrakant Babu Kavlekar has kick-started his election campaign called Babu Tumcha Dari. Kavlekar started his door-to-door campaign from Barsem and began his election campaign in his constituency at Kepe. Babu Kavlekar said that he only believes in the people's survey and does not bother about the so-called cephalogy and experts' prediction about his chances of winning the elections, and that he is confident that the people from Kepe constituency are with him. खर सांगपाचे म्हणल्यार हे म्हणजे कार्यकर्त्यांनी चला कळटला खूप दिस पहिले हे ठरले आणि चवथ जाऊन आमच्या घरा कडेन 10 दीस गणपती आणि सार्वजनिक 11 दीस गणपती 11 दीस गणपती चवथ जाऊन 25 तारखेच्या आम्ही चालू करतो म्हणून आम्ही ऑलरेडी डिक्लेअर केले पहिलीच मागीर आमचे काही म्हणपाक लागले की आमकां चतुर्पक्षा भितर ते बरी गजाल चालू करची न्हू म्हणून ते आता ठरल्या जे तुम्ही किती म्हणता की आता के डेंजर झोन त्याच्यावर हा विश्वास केला दोनना कित्याक 2012 इलेक्शन मुद्दम याद करून दिसता असो डेंजर झोन आमदाराक हे वाटी धोका कचरा अशें कितें खूब येयल्ले पूण जेन्ना मतमोजणी जाली तेन्ना आख्ख्या गोंयभर हांव सगळ्यांतल्या हायस्ट मतांनी म्हाका लोकांनी निवडून दिल्ले काँग्रेसी त्या टायमार कमी येयल्ले आमदार खरे 23 वयल्यान 9 जाल्ले पूण गोंयाक हांव हायस्ट मतांनी हे केल्लो निवडून येयल्लो कित्याक केन्ना असोच येयल्लो डेंजर झोन हे तें हांव त्या सर्वेचेर आनी कोणी तेजेर केन्ना विश्वास दवरना कित्याक म्हजे काम असता म्हजे कार्य असता कार्यकर्ते आनी त्यांच्या आधाराचेर म्हाका खबर असता म्हजे कार्यकर्ते कशे आसात आनी आतां तर अनेकय कार्यकर्त्या भितर वाट जाल्या आतां तर पयली म्हजे बरोबर इतली वर्सां काँग्रेसीचे कार्यकर्ते असले म्हजे बरोबर ते आतां म्हजे बरोबर हांगा आयिल्ले आसात हांव ज्या भाजपा गेले उपरांत आनी मूळ भाजपाचे कार्यकर्ते असले ते सुद्दां हातसावन दिश्टी पडटा सगळे एक संघ रावन काम करता म्हणटकीर म्हाका केन्नाच खंय कोणी कसले सर्वे करप कसले सर्वे करतात कितें करतात खरी खोटी हांव तेजे केन्ना विश्वास दवरना टिप्पणी करना हांव कोणी कितें म्हणलें म्हणजे तेजें कांय ना म्हाका विश्वास आसा म्हज्या कार्यकर्त्यांचे आनी कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आज पर्यंत निवडून येला आनी हेची फुडें सुद्दां कवर म्हाका कार्यकर्त्याक दितले आनी आयज आमी घर चलो अभियान अशें म्हळ्यार आमी प्रत्येक घरांनी वचून विजीट करून तेंच्यो समस्या जाणून घेवपा खातीर आयज सगळे कडेन केपें मतदारसंघाक फूल भोंवतलो अशें म्हणून आमी सगळे प्रमुख कार्यकर्त्यांक आपोवन थरिल्ले त्या प्रमाणे आयज साकून जे हांगा बारशा वेळी वाड्यांतल्यान आमी चालू केले आसा तें दर दिसाक सांजचे 4 ते रातचे 9:30 पर्यंत आमी 5-6 वरां डेली भोंवपाचें थरिल्लें आसा आनी अशें आमचें हें आसा की आयज आमी बारशी गांवांत सुरवात केली फाल्यां मोटिला गांवां आसतलीं ऑर मागीर आनी खंयची गांवां आसतलीं अशें करून 8 पंचायती आनी 1 म्युनिसिपाल्टी म्हणून 9 कडेन आमचो एक फेरो आसतलो ताजे उपरांत 9 कडेन जाले काय परत मागीर परत बारश्यां येवन दुसरो जे वाडी उरला त्या कवर करतले आमी आनी अशें थरिल्लें आसा आमी की आतां आमी बारशी भोंवता आसता फक्त बारशेच्या कार्यकर्त्यांनी थंय आसात म्हणजे त्या त्या भागांनी गेले उपरांत त्या त्या भागाच्या कार्यकर्त्यांक घेवप आनी भोंवप सगळे मतदारसंघाचे सगळे कार्यकर्ते एकत्र न हाडटा जे जे मतदार जे जे पंचायती वयता आसता त्या त्या कार्यकर्त्यांक घेवन घर घरांत विजीत करपाचे अशें आमी थरयिल्ले ताका लागून आयज आमचे सुरवात केल्ली आसा कित्याक उमेदवार म्हणून मागीर आमी जेन्ना कोण कंडक्ट लागले उपरांत पळयतात ते सगळे वयता पूण आतां पयली हांवें इतल्या खातीर दवरिल्लें आसा की आतां आमची सरकारय आसा आनी ताका लागून घर घरांत गेले उपरांत कोणाच्या ल्हान मोठे कडेन कामां जर आसत जाल्यार ती सुटी करपाक मेळटा कोड ऑफ कंडक्ट लागले उपरांत मागीर कांय करूंक शकना तेन्ना फक्त मत दिया म्हणून सांगपाक विजीट करचें पडटा म्हणून आतां आमी लोकांनी काम करपाक कामाची म्हणजे कितें आहा अडचणी जाणून घेतात अशें आमी ऑफिसांनी घरांनी घरा कडेन येवन किंवा आमचे चालू आसता लोक या पूण तरी देखून आतां घरा घरांनी वचून म्हळ्यार लोकांचे कितें हें आसा अडचणी जाणून घेवया जेणे करून ते सुटी करपाक आमचे कडेन टायमय आसा कितें लोकांनी सांगला प्रॉब्लम अशें लोक चडशे लोकांक आमी मेळत आसतातच घरा कडेन हांव डेली एक दीस चुकून आसतना सदींच डेली घरा कडेन मेळटा ब्रेस्तारांक हांव ब्रेस्तार आनी मंगळाराक हांव सगळ्या ऑफिसरांक घेवन केपें मुन्सिपाल्टी भितर मेळटा तशें आमकां मेळप चालू आसता तरी देखून सगळेच लोक पावता अशें ना न्ही म्हणजे काही घरांनी गेले उपरांत ल्हान मोठी कितें आसता तें खूब जाणांक सांगलां बी तें आमी नोट करून घेतात आनी तें सुटी करपाचो प्रयत्न करप आनी दुसरें म्हणल्यार मागीर आतां जेन्ना आमी मतदारसंघांतलो दौरो जालो अशें थरयिल्लें आसा की पयलीं हांवें थरयलें की चवथ जावन आमी म्हणजे 11 गणपती लोकांक स्टार्ट करतले म्हणून पूण मागीर पितृपक्ष लागले माळाचे लागून आमी ते चालू केलो ना म्हणून आयज काल माळ कंप्लीट जावन आयज नवरात्र्यांना म्हळ्यार आमी चालू करया आयज चालू केल्ले आसा आनी आयज चालू करून ते म्हयनोभर लागून सगळ्या म्हणजे 8 पंचायती आनी मुन्सिपाल्टी भितर हांव कवर करतलो
जेणेकरून मागीर सुद्धा ज्यांना कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो त्यांना आमच्या पार्टीचे वरिष्ठ जे असतात त्यांनी एक अनेक कडेन जबाबदारी जर म्हाका दिली तर म्हाका थंय वचपाक मेळटले. त्यांना हुस्को उरपा जायना की म्हजे मतदारसंघात हांव पावलोच ना की म्हजे लोकांकडे हांव घरांनी पावलोच ना हे उरपा जायना. रमेश नायक राऊत फॉर गोवा 365 फ्रॉम केपें.